आम्ही बेतोडे रोडाचेर आसात. आमी बेतोडा ग्रामपंचायतीचो नागरीक ह्या नात्यान. तर आज ह्या रस्त्या खातीर आमकां 2 वर्सां जालीं खूब त्रास पडले. जी खोणकुलां आशिल्ली त्या खोणकुलांनी कितलेशे लोक पडले मोडले, पूण हेजी दखल आमच्या स्थानीक आमदारान तशेंच सरपंचान घेतली ना. आनी ह्या खातीर आमी आयज PWD मिनिस्टरा कडेन गेल्ले निवेदन दिवपाक, आनी तेणी आमकां योग्य अशें थंयसर मार्गदर्शन केलें. आनी तेणी आयज अशें आश्वासन दिल्लें आसा की ते कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन पळोवन आज तुमकां तेजेर योग्य असो न्याय मेळून दितले अशें आमकां सांगलेलें आसा. आयज आमी आमचे माननीय PWD मिनिस्टर जे आसात आमचे दिगंबर कामत सर हेंचे कडेन गेल्ले. आनी आमी खूब एक 4-5 म्हयने पयलीं अशें म्हटलेलें की हो रस्तो जो आसा हो रस्तो 2 वर्सां जालीं हो रस्तो फिक्स जायना. आनी ताका टेंडर पडलेलो आसा. तो जवळ जवळ 12-13 कोटीचो तो टेंडर आशिल्लो. तांची वर्क ऑर्डर ही कॉन्ट्रॅक्टराक पडलेली. तेणें तें काम हांगा करूं ना. आनी तेजो टायम परेड जो आसा हो 180 दिसाचो तो 8 सप्टेंबराक सोंपलेलो आसा. आनी हेका लागून आमी ताका ब्लॅक लिस्टान घालचें अशें निवेदन दितलें अशें आमी एक 4 म्हयने पयलीं म्हटलेलें. आनी तेजे प्रमाणे आयज PWD मिनिस्टर जे दिगंबर कामत सर आसा हेंचे कडेन आमी तें निवेदन दिवन येयल्ले आसा. आनी तेणें ताबडतोब तेजेर एक्शन घेतलेली आसा. म्हणजे एक्शन घेवपाची तेणें फॉर्मेलिटी केल्ल्यो आसा. एक तेणी फोन करून ताबडतोब सांगलेलें आसा की कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन आयज सांज मेरेन आपल्या ऑफिसान येवन आपल्याक जे कितें आसा तो रिपोर्ट आपल्याक तुमी सबमीट करचो अशें म्हणून. आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार हेची पूर्ण जबाबदारी आमी आज सर्वसाधारण मनीस आयज हे आमकां जबाबदारी उठोवची पडटा. पूण पंचायत मंडळ आसा आमचे सरपंच आसा हेंच्यांनी जबाबदारी उठोवपाक जाय आशिल्ली. ते प्रत्येक टायमार अशें म्हणटा की 1 म्हयन्यार रस्तो जातलो 2 म्हयन्यार रस्तो जातलो अशें करून आतां 2 वर्सां जाल्लीं आसा. पूण आजून पर्यंत हो रस्तो हॉटमिक्स जायना. आनी तेकाच लागून एका जो जबाबदार आसा कॉन्ट्रॅक्टर हे कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन जावपाचें सामकी काळाची गरज आसा. The voice for Coin.